तुझे पैसे दिता. नमस्कार, मी गोव्याची शोभा नाईक. बघा, हांवनी रिचार्ज केले. सकाळच्यान रिचार्ज नसलेले ह्या शॉपार. ह्या शॉपार रिचार्ज कित्याक करूंक येयले जाणा, म्हाका व्हिडिओ सोडूंक जाय न्ही तुमकां, म्हणून हांव येयलें शॉपार धांवून. कशें येयले? धांवन येयले. हय, दुकानकाराक पयशे दिता. फुकट कोणाचें खावप ना, मेळटा म्हणून. हें तेजें शॉप. आमे पळोवन घेया आनी तोंड पुसा. खूब म्हारग आमे बी. आनी काय खाय सारकें ना. आतां मातशें सवाय जातलें तेन्ना मागीर खावया. शॉपकाराचें तोंड दाखयना, पण बरो तो. रिचार्ज केलें, डाळींब घेतलें तेच्या कडल्यान. आतां म्हाजी फुडें चल्लें हांव. बाबा, म्हाजे व्हिडिओ पळय, तुज्या शॉपाचो आसतलो, हांव आसलें नासलें. आनी पळय, बेश्टे शॅर कर. आनी 50 जावंक जाय, 500 जावंक जाय. 120च जाल्ले आसा. हय, आनी एकट्याचेर जाल्यार 54च जाला. 100च जावंक ना. वर्सभर जालें आतां. हेंकां बी सांगूंक जाय तुवें. पळया रे त्या बायलेचे व्हिडिओ. आपल्याचे शॉपाचे व्हिडिओ घातलेलो आसा म्हणून. तुका कितें जाय न्ही, त्या माड्डोळच्या दुकानाचेर या. ते रिचार्जू करता आनी आमे पळया. हे कसले फळ रे बाबा? पयले काय गोंयान सगळीं फळां मेळटा. केन्ना खावंकूच ना. खावंकूच ना म्हणटा हे फळ कसले ते. बरें रे शाण्या.